ताका OTP येवना आनी ताका SMS अलर्ट येवंक ना, पण 50,000 तेज्या अकाउंटांतल्यान जाले गायब, ते सुद्दां रातचे 3 ही गोष्ट आसा एका धाकटुल्या आयस्क्रीम वेंडराची, जेची फूल लायफ सेवींग एका रातीन काबार जाली. कृष्णा एक धाकटुलो आयस्क्रीमेचो गाडो चलयता. जेन्ना तो पयशे विड्रॉ करपाक ATMान गेलो तेन्ना ताका कळ्ळें की तेज्या अकाउंटांत फक्त 365 रुपया आसा. तेणी बँकेक हेज्या बद्दल जाप विचारली. बँक म्हणपाक लागली की तुज्या अकाउंटांतल्यान रातची 12 ते 4च्या मदीं 4 ट्रान्झॅक्शन जाले आनी तातूंतल्यान 50,000 तुज्या अकाउंटांतल्यान डेबीट जाल्ले आसा. पण कृष्णान सांगलें की आपूण तर कोणाक हे पयशे दिवंक ना आनी आपल्याक काय SMS अलर्ट आनी OTP सुद्दां येवंक ना, जाल्यार हे पयशे गेले तरी खंय. बँकेन आपले हात वयर केले. बँक म्हणपाक लागली दीस इज नॉट आवर रिस्पॉन्सिबिलिटी. कृष्णान मागीर पुलीस कंप्लेंट केली. ताणें सायबर क्रायमांनी कंप्लेंट धाडली. RBIकूय ताणें लेटर केलें, पण ताजें कांयच जावना. शेवटी तेणी कंझ्युमर कोर्टान आपली कागाळ मांडली. कृष्णाच्या बँकेन कंझ्युमर कोर्टाक सांगलें की कृष्णाचे पयशे दुसऱ्या एका बँकेन ट्रान्सफर जाल्ले आसा. जेन्ना त्या बँकेक कंझ्युमर कोर्टान जाप विचारली तेन्ना तेंचो रिप्लाय आयलो की तांचे कडेन एका पेमेंट गेटवेचो अकाउंट आसा आनी कृष्णाचे पयशे त्या पेमेंट गेटवेन आयिल्ले आसा. ते फुडें थंयच्यान खंय गेले ते तांकां खबर ना, कारण तेंची इंटरनल पॉलिसी हे रिवील करपाक तांकां दिना. हे सगळें आयकून कंझ्युमर कोर्टान 2017चो RBIचो सर्क्युलर दाखयलो, जो म्हणटा की बँकेक प्रूव करपाक जाय की OTP डिलिव्हर जाल्लो आनी SMS अलर्टी धाडलेले आनी कस्टमराची मिस्टेक आसली. जर बँक हे प्रूव करूं शकना जाल्यार हेतून कस्टमराची कांयच मिस्टेक ना अशें ते सर्क्युलर म्हणटा. बँकेची मिस्टेक धरीत कंझ्युमर कोर्टान बँकेक सांगलें की कृष्णाचे 50,000 फूल रिफंड करपाचे आनी प्लस 10% इंट्रस्ट रेट 2022च्यान ताका दिवचो. जर तुमच्याय अकाउंटांतल्यान अशे पयशे गायब जाल्ले आसा आनी तुमकां काय SMS अलर्ट येवना जाल्यार ओग्गी बसूं नाका, कंप्लेंट करा.